आणि नरेंद्र मोदी सो आयज बर्थडे म्हणून खरें म्हणजे अशा पद्दतीचो हो प्रोग्राम हांगासर ऑर्गनायज केल्लो आसा. त्याच बरोबर हो सेवा सप्ताह म्हणून सगळ्या देशभर मनयतात. सेवा म्हणजे कितें? सर्वीस. आणि आमी म्हणटात की आमी सगळ्यांनी सर्व करपाक जाय, सर्वीस करपाक जाय, सोसायटीची करपाक जाय, लोकांची करपाक जाय, लोकांक मदत करपाक जाय. सांगता न्ही तुमकां सगळ्यांक, तुमचे टिचर्स सांगता, पेरंट्स सांगता, सगळे जाण जाणटे आसात ते सगळे सांगतात की सगळ्यांनी मदत करपाक जाय एकामेकाक. आणि त्याचोच एक पार्ट म्हणून हांगासर हो प्रोग्राम खरें म्हणजे ऑर्गनायज केल्लो आसा. आता सर्वीस करप म्हणजे खूप ही जी आसा ही प्रायम मिनिस्टराच्या आमच्या एक तेचो एक सगळ्यात केल्लें अपील आसा की आमी सगळ्यांनी आमच्या लायफा भितर प्रत्येकाक मदत करपाक जाय. आणि ही मदत करता आसतना आमी सगळ्यांनी आमचो एक स्वभाव जावपाक जाय आनी तेका लागून खरें म्हणजे अशा पद्दतीची मदत करपाचो एक स्वभाव आमी सगळ्यांनी आमच्या भितर इन्कल्केट करपाक जाय. आणि एक म्हणून हो खरें म्हणजे अशा पद्दतीचो सेवा सप्ताह सगळ्या देशभरान प्रायम मिनिस्टराच्या बर्थडेच्या निमित्तान खरें म्हणजे ऑर्गनायज केल्लो आसा. आणि त्या निमित्तान खरें म्हणजे हांगासर आयज बुकां दिवपाचो हो प्रोग्राम भारतीय जनता पार्टीच्या मडगांव मंडळान खरें म्हणजे घडोवन हाडिल्लो आसा. तेका लागून हांव तेंचें अभिनंदन करता. हांव सगळ्यात पयलीं तुमचें आनी एक गजाली खातीर अभिनंदन करता. हांव जेन्ना आतां स्कुलान भितर सरलो तेन्ना तुमच्या एडमिनिस्ट्रेसीन म्हाका एक सर्टिफिकेट दाखयली. पुलवामाचेर जेन्ना एक हांगा पुलवामाचेर जेन्ना अटॅक जाल्लो आनी तातूंत कांय जवान आमचे जे आसात त्या जवानांक जेन्ना मारले तेजे उपरांत म्हाका एडमिनिस्ट्रेट सांगताली की हांगासरले काही स्टुडंट्स मुखार आयले आनी तांणी सांगलें की हांगासर जे जवान हे जाल्ले आसात तांकां आमी मदत करपाक सोदता, जवाना खातीर मदत करपाक सोदता. आणि तुम्ही सगळ्यांनी मिळून, तुमच्या पेरंट्सांनी मिळून प्रत्येकान 100 रुपया कॉन्ट्रीब्यूट करून ह्या स्कुलांतल्यान 85,000 रुपीज ह्या केंद्र सरकाराच्या म्हणजे गोवा पोलिसांच्या हेजे खातीर तुम्ही मदत दिली. त्यामुळे हेजे सारकी आनी व्हडली खरें म्हणजे सेवा दुसरी आसपाकूच शकना.